येस सर. तुम्ही सगळ्यांनी पळयला आसतलें आयज विधानसभा जो मॉन्सून सेशन तेजो 5वो दीस आसा आनी 5व्या दिसा आयज जेन्ना सुरवात पासून जाली ती सुरवात जाली ती सांगली मतदारसंघात जो गांवशी म्हयनो प्रोजेक्ट येता ताजो जो विशय आसा तो जोरान तापलो आनी जोरान तापलो हेज्या पयलीं 2 दीस पयलीं जो आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री आसा हेणें एक स्टेटमेंट केलो. तो स्टेटमेंट म्हणजे कितें मदिना प्रोजेक्ट हो ग्रीन प्रोजेक्ट आनी हेका लागून जेन्ना आमी तांकां विचारपाक गेले जेन्ना जो क्वेश्चनर आसा तांकां विचारपाक गेले हो ग्रीन प्रोजेक्ट कसो कित्याक हांगा ऑलरेडी जी रिसर्च आसा ही रिसर्च एनआयन केल्ली आसा डिफरंट रिसर्च सेंटरांनी केल्ली आसा. लोकांनी जेन्ना सांकवाळे मदिना येता तेन्ना विरोध करून सांकवाळ्याचो पयलो बॉम्ब केलो कित्याक थंय विंडो पळोवन हॉस्टेल आसा म्हणून सेम थींग हांगा एकूच बेल तो जुवारी बेल म्हणून तो सेपरेट आतां हे कसले रिसर्च कसले हेजेर उलयता खबर ना कित्याक मिनिस्टर पासून जो एलेक्स सिक्युरा जो मिनिस्टर आसा एनवायरमेंट फॉर एनवायरमेंट तो पासून म्हणटा की हांगा ना तें पूण हांव जोक कसो म्हणल्यार येदो व्हडलो सिनियर मोस्ट मिनिस्टर अशें सांगता सीएम अशें सांगता म्हणल्यार आयज खंय ना खंय तेंचेर खंय ना खंय सेंटराचो दबाव आसा कित्याक सेंटराक एका एनवायरमेंट क्लियरन्स गव्हर्मेंट आसा आनी म्हणल्यार गरज ना म्हणून गव्हर्मेंट आनी तें आतां फुडें धुकलें आनी म्हाका तरी दिसता की खात्री आसा म्हाका की हो जो सरकार बीजेपीचो आसा डबल इंजीन सरकार जो म्हणटा तो खंय ना खंय हाडपाक सोदता. कारण हेच्या पयलू जेन्ना सीएम सेम प्रमोद सावंतान विरोध जालो तेन्ना स्थानीक म्हणल्यार सावंत जो आमदार फ्रांसिस्को सिल्वेरा आसलो आमदार तो आमदार आसतना तेन्ना विरोध जाल्लो आनी तेन्ना तो सीएमान स्टेटमेंट केलो की इलेक्शन सारकें तेंकोन पावलें पळय तेन्ना तो स्टेटमेंट केलो की आमी तो स्क्रॅप करतलो आनी म्हाका दिसता सगळे प्रेसाक तुमी सगळे आवड जाले आमी तो स्क्रॅप करूं आमी हाडपाक दिवची ना म्हणून. पण आतां हो परत असो कसो येयलो हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा आनी तेजेर जेन्ना आमचें डिस्कशन जालें तेन्ना आमी विचारलें तेन्ना हो जो मुखेलमंत्री आसा तेजो जवाब मात बसून जावं स्क्रॅप करा म्हणून आमचो जो डिमांड आसलो आमी सगळे ऑपोजिशन मेळोन स्क्रॅप करा म्हणून सांगलें हो डिमांड घातलो. तशेंच हेजेर PIL फायल जाल्ली आसा तेंय सांगलें तांकां आनी मिनिस्टर एनवायरमेंट मिनिस्टराकूय सांगलें जो चीफ मिनिस्टराकूय सांगलें आनी आतां आमी फिशरीज मिनिस्टराकूय सांगलेलें आसा की हो प्रोजेक्ट जो आसा तो स्क्रॅप करा तुमचो आन्सर जाय म्हणून पूण आजून पर्यंत आमकां कांय आन्सर येयलो ना. आतां हांव वाट पळयतां जो फिशरीज मिनिस्टर आसा निखिल हंगनकराची की तो कितें सांगता कारण तो फिशरीज मिनिस्टर आनी तो नुस्तेकाराची तुमच्या समाजांतल्यान बिलोंग करता तेणेन तरी आपुलकी दवरपाक जाय नुस्तेकार आवडटा कित्याक जी एरिया आसा तातूंत पळयता स्टार्टींग फ्रॉम तुमी कारांजलीच्यान तुमी दोनापावल येयात दोनापावलच्यान ऑशेलान येयात काकरा येयात मागीर नावशी येयात शिरगाना येयात फुडें आमी आक्षी वयता ते सायडीन आमची दोंगरी इतली एरिया आसा मागीर हे सायडीच्यान देवळां आसा दोंगरी आसा हे सायडीच्यान तुमी कुट्टाळे पळयात सांकवाळे पळयात थंय वास्को पळयात हे सगळ्यो लोकांचो जो हांगा विरोध आसा जे नुस्तेकार आसा फिशरमॅन कम्युनिटी सीसेल म्हणल्यार तिसऱ्यांकारांची कम्युनिटी आसा तेंच्यानी क्लियर कट सांगलेलें आसा की हो समज प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार आमकां सामकें घातक ठरतलें आनी आमचो जी लायव्हलीहूड फुडें आसा तो काबार जातलो. आतां हितून हो सरकार बीजेपी सरकार हो प्रोजेक्ट कित्याक फुडें व्हरपाक सोदता हो व्हडलो प्रश्न आसा आनी म्हाका दिसता गोंयचे जनतेक फुडें सरचें पडटलें लोकांक परत एकदां भायर सरचें पडटलें हेंचे दोळे जे आसा ते बंद जाले तांकां पयशांचे दोळे म्हणून पयशे चड दिसता अशें तरी म्हाका दिसता कारण पयशे दिसनासले कारण खंय ना खंय सीएमान आयज स्टेटमेंट करपाक जालो की आमी हो प्रोजेक्ट हाडपाक दिवची ना म्हणून आजून पर्यंत तो स्टेटमेंट आवड जालो ना. सो म्हाका तरी दिसता आमी गोंयकारांनी एकटेर परत एकटेर रावचें पडटलें आनी मेगा प्रोटेस्ट करचो पडटलो उठाव हो करचो पडटलो की आंदोलनाची भाशा जी आसा ती तांकां कळटा कारण आमी कसलीच भाशा करना प्रत्येक ना तुमी पळयला आसतलें निलावीच्या प्रोटेस्टच्या टायमार जेन्ना आंदोलन जालें तेन्ना जो आतां सद्याक जो TCP मिनिस्टर आसा तेजी हालत कितें जाल्ली ती सगळ्यांक खबर आसा. सो सेम हालत ह्या मुखेलमंत्र्याची जातली समज तो अशें करना जाल्यार तेणें रेडी रावपाचो आमचो मोठो आंदोलन जो आसा तो फुडें जातलो तुमी समज असलो प्रोजेक्ट हांगा हाडपाक शकता. सर आनी एक विशय फिशरी मिनिस्टर आसा पळय ते सी फिशीस आहा म्हणजे सी हॉर्सीस ताकाय इफेक्ट जातलो आनी आख्खे एनवायरमेंटाक इफेक्ट जातलो तो तुमचें म्हणणें पळय पयलू म्हणजे जे सी हॉर्स आसा हो एक दोनूच कडेन आसा आनी तेजे थिसीस जे आसा म्हणजे जे रिसर्च आसा हो एनवायरमेंटाचो जो बाकीचे टिचर गावल्ले आसा आतां कितें जाल्लें आसा आतां फिशरीज जावं एनवायरमेंट हे कांयच रिसर्च करिना मात्तूय रिसर्च करिना क्लायमेट चेंज जाता हें जाता तें जाता म्हणटा कित्याक लागून जाता कित्याक वी आर ऑल इंटरडिपेंडंट सगळी स्पिसीज आमकां पासून जेन्ना शिक्षणां आमी शिकलेले आसा स्कुलांतल्या भुरग्यांक शिकयता हें हेंकां कित्याक कळना की स्कुलाच्या भुरग्यांक शिकता की सगळे इंटरडिपेंडंट आसा जश्यो स्पिसीज कमी जाता तशी दुयेंसांय काडत रावतली तशी आमची जी सायकल आसा ती ब्रेक जातली आनी आमी काबार जातली.
सो हें तांकां कळपाक जाय कित्याक आयज खंय ना खंय सगळे कडेन आतां सेंटराक वचून ते म्हणटा आमी अशें करतले तशें करतले पण करी कांय ना हांगा ग्रावंडार पळोवन गेल्यार सगळे काबार म्हणटा आनी जो सी हॉर्स म्हणटा हे दोनूच कडेन मेळटा तो एक म्हणजे आमच्या गोंयांत जो जुवारी बीन आसा दुसरो जो हें आसा तो म्हणजे हॉलंडाक मेळटा दोनूच कडेन मेळटा आनी विंडो पेन हॉस्टेल जे आसा ते 3 कडेन मेळटा सो अशी इतली एंडेंजर्ड स्पिसीज आसा ज्यो स्पिसीज एक्सटिंक्ट जावपाचे हेजेर पावले आसा काबार जावपाचे हेजेर पावले आसा तरी पूण सरकाराचें दोळ उडना तांकां आतां कशें म्हणून उडोवपाचें म्हाका खबर ना तांकां कसलें आंदोलन करून उडोवचें पडटलें किंवा कितें करून उडोवचें पडटलें हें म्हाका दिसता जशें जेन्ना मेघावळीचो आंदोलन जाल्लो तसो आमचो उठाव जो आसा आपल्या नुस्तेकारांचो आपल्या गोंयच्या नुस्तेकारांचो उठाव आनी गोंयकारांचो उठाव जो आसा हो ह्या सरकाराक पोवचो पडटलो आनी हेजो जो हें आसा तुमकां सामको वायट इफेक्ट हो तुमकां जातलो बीजेपी सरकाराक आनी ते स्टेटमेंट एक करता सबके साथ सबके विकास तुमकां दिसता ते स्टेटमेंट रुलींग पार्टी करता ते स्टेटमेंट अप्लाय जायना आतां 100% तो अप्लाय जायना सबका साथ सबका विकास म्हणटा संपूर्ण गोंय म्हणटा आत्मनिर्भर भारत म्हणटा अंत्योदया तत्व म्हणटा म्हणजे तत्वां सगळ्यांक लागपाक जाय ती तत्वां म्हाका दिसना हांकां लागपाक जाय कारण एकूच आसा जे कोण स्टेक होल्डर्स आसा जावं कोण नुस्तेकार आसा बाकीचे जे कम्युनिटी आसा हांकां खंय ते हितून घेवपाक सोदना म्हणजे कॉन्फिडन्सान घेवपाक सोदना डिसिजन मेकिंगान घेवंक सोदना बट हे बिल्डर लॉबी जे बिल्डर लॉबी आयज खंय ना खंय तांकां भक्ते दिता ह्या बिल्डर लॉबीक ते सपोर्ट करता अशें तरी म्हाका दिसता कारण आयज तो जो खजरवाल जो आसा तो एक बिल्डर आसा तो कोण तो हे आतां मदिना तो बिल्डर लॉबी करता तो टुरिजम म्हणून व्हडलें हें करूंक सोदता आनी कन्स्ट्रक्शन वाडयतलो थंय जी आमची हें आसा जो 1 लाख स्क्वेअर मिटर जो न्हंय हें आसा तो जागो यूज करतलो आपणाक जाय तसो यूज करता आनी ते सेक्युरिटी कितें आसा आयज थंय जे आमचे नावशे आनी सरावंडींग तुमी पळयता आसतना बांबोलीम जो सामको क्रिटिकल हें आसा तुमी मेडिकल आसा थंय स्कूल इंस्टिट्यूट्स आसा थंय तुमी पळयता आसतना मिलिटरी कॅम्पस आसा जो नॅशनल मिलिटरी कॅम्पस आसा तो वचून तेंच्यानी दाखयता तेंचो जो रिपोर्ट आसा तितून दाखयता सो अशें जी फोटिंगपणां करून असले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता हेजो प्रत्येक जाणांनी विरोध करपाक जाय तशेंच तुमी पळयलां आसतलें सरकारान आतां रिसंटली आनी एक अनाउन्समेंट केल्लें आसा की श्रीगांव जो आसा तो ब्लू फ्लॅग बीच करपाक ब्लू फ्लॅग बीच करता तेन्ना पासून जो लोकल फिशरमॅन आसा फिशर फोक्स आसा तांकां पासून कॉन्फिडन्स जाता म्हटल्यार हो सरकार जो अंत्योदया म्हणटा जावं आत्मनिर्भर भारत म्हणटा आत्मनिर्भर गोंय म्हणटा स्वयंपूर्ण म्हणटा तो स्वयंपूर्ण तो काबार करपाचें पण ह्या मार्गार चललो आसा म्हाका दिसता खंय ना खंय आमी जागृत जावपाची गरज आसा गोंयकारांक जागृत जावपाची गरज आसा आनी आयज जशें आमी डिमांड घातलेले आसा फिशरी डिपार्टमेंट म्हाका दिसना की हें पुराय जातलें कित्याक दिसना कित्याक ऑलरेडी -16% जो फंड आसा तो मायनस केल्लो आसा आतां ऑलरेडी दोन वर्सांची जे फिशरीची सबसिडी आसा फिशरमॅन फोक्सांची सबसिडी आसा ती मेळना ते बारीक नुस्तेकार पळय ते कशें जातले हांव एक एलिगेशन घालता ह्या सरकाराचेर की ते आयज मुद्दम करता जे नुस्तेकार काबार जावपाक जाय आनी आपूण ही एंटायर जी लॉबी आसा हें आख्खे जी बिल्डर लॉबी आसा जे रियल इस्टेट लॉबी आसा हांकां हें गोंय सोडून सर आनीक विशय तुमचे असेंब्लीर मायक बंद केलो तुमी उलयता हे विशयार तुमचे मनी पळय आयज खंय ना खंय मायक बंद करता म्हटल्यार तेंगे गिराक आसा ती म्हणजे रेव्होल्युशनरी मोर्चाचो पक्षाचो हांव एकूच आमदार आनी आमी फाटीं सरपी आमदार न्हय आमी तकली सकयल मान दवरपी आमदार न्हय फाल्यां कोण कितें करता कितें सेटींग करता तशें आमदार न्हय आमी येयल्यार झुजपाक आनी झुजोनूच मावतले फाल्यां कितें आसा आमी फाल्यां कितें जाता जायना तें आमकां पडलेलें ना खऱ्या खातीर लढटले आनी हेकाच लागून तांकां खरें जें आसा खरें उत्तर जें आसा तें आयकुपाचें ना आनी हेकाच लागून तो मायक परत परत बंद करता आयज पासून तुमी पळयलां आसतलें फाटल्यानच्या सायडीच्यान म्हणटा टायम वेस्ट करता आमी कोणाचो टायम वेस्ट करपाक ह्या विधानसभेन आमकां सानंद्रीच्या मतदारसंघान निवडून दिला प्रत्येक नागरिकान मतां मारलेलीं आसा त्या मतांनी आमी हांगा पावल्ले आसा आमी कोणाक पयशे दिवन मतां घेवना आनी जो कोण टायम वेस्ट करता म्हणटा पळय आमी टायम वेस्ट करपाक हांगा कदापी घेवना आमी हो जो टायम आसा तो यूज करपाक येयला आनी गोंयचे जनते खातीर गोंयकारा खातीर बऱ्या खातीर काम करतले गोंय उरपा खातीर काम करतले आनी गोंय म्हाका दिसता फुडल्या जनरेशनाक दवरपा खातीर काम करतले अशें हे फोटिंगपणाची नाटकां करपाक हातूंत तुमी हें करपाक आमी येवना हांव बाकीचे कोण उलयता तेन्ना हांव कोणाकूच तोंड घालिना जेन्ना म्हाजो टायम येता तेन्ना हांव उबो रावता तेन्ना सगळे उठता हांव उबो रावला बाकीच्यांची कशी कित्याक रावन फुटता ती म्हाका खबर ना पण तेंचे कडेन विचारचें पडटलें कित्याक हे जितले 33 रुलिंगान आमदार आसा ते 33 आमदारूय अशें कित्याक खलबली कित्याक जाता खलबली जाता म्हणटा पळय कसली खबरी जाता तेंची कित्याक हांव करूं आनी 2 मित्रांनी उलयलें तेन्ना ते हें करता हांव मातशें उलयलें म्हणल्यार रोखडेंच बटन मारता आनी बाकीचे जे हें आसा तांकां जाय तशें उलोवपाक दिता सुशेगाद उलोवपाक दिता आमकांय उलोवपाक हक्क आसा आनी तेकाच लागून आमी विधानसभेन आसा आनी म्हाका दिसता हे आयज भियल्ले आसा हो जो बीजेपी सरकार आसा तेंचे आमदार आसा आनी तेंचे जे मिनिस्टर आसा ते सगळे भियल्ले आसा कित्याक आमचो आवाज दामोवपाचो प्रयत्न करता आनी
सेम थिंग तुम्ही पळयता सर स्टॅटियाच्या बाबतींत सेम जालें हांव आनीक प्रश्न करपाक सोदतालो थंय वचून म्हाजो मायक बंद केलो तो प्रश्न आसलो तोय आमकां सांगूंक सोदता एक प्रश्न आसलो तो म्हणजे सेल्फ डिक्लेरेशन जेन्ना अशें म्हणटा कोणूय येता हांगा आपणाचें इलेक्शन कार्ड आधार कार्ड रेशन कार्ड सगळें करता तेन्ना खंय ना खंय तें सेल्फ डिक्लेरेशनाचो एक क्लॉज दवरिल्लो आसा त्या क्लॉजाच्या थ्रू आपूण येता आनी सगळें रेजिडंट सर्टिफिकेट घेता हो खंय ना खंय क्लॉज काडपाक जाय तेजो जबाब जो आसा हो मुखेलमंत्री आजून वचून दिना कित्याक गेल्या त्या विधानसभेन हेच्या पयलींच्या विधानसभेन वचून सांगलेलें आजून पर्यंत तो आन्सर आमकां मेळना ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहा ते म्हणटा की सी लेवल आहा पळय ते पॉल्यूट जाता आनी ते ब्रिडींग आहा पळय तितून मातशें कमीपणां जाला म्हणून तर तुमकां कितें सांगचें दिसता पळय पयलीं म्हणजे आमकां खुबशे नुस्तेकार मेळ्ळे आनी हांव कंटिन्युअसली इन टच ऑफ फिशरमॅन्स आसा आमचे सगळे भाव ते आनी खंय ना खंय तांकां कितें त्रास जाता ते आमचे कडेन शेअर करता कित्याक आयज खुबशे नुस्तें जें आसा तें कमी जाला आतां कमी जाला कारण कितें हेजो जो रिसर्च आसा आयज आमी हांवें डिमांडानूय घातलेलो आसा हेजो रिसर्च जो आसा फिशरीज डिपार्टमेंटान करपाक जाय कित्याक डिफरंट वरायटी ऑफ स्पिसीज आसा आनी ती स्पिसीज खंयची उरल्या खंयची ना ही डिक्लेअर करपाक जाय ताका लागून ती टेबल करचें हें सगळीं टेबल करचें आमकांय कळपाक जाय की गोंयकारांक कळपाक जाय की इशू कितें जाला कितें प्रॉब्लेम जाला त्या प्रॉब्लेमाक लागून आयज आमकां जें नुस्तें आसा तें एक्टिंग जाता खंयचें खंयचें नुस्तें आसा खंयचें उरलां खंयचें ना हें कळोंक जाय आनी नुस्तेकार सारकें सांगता की खुबशे कडेन पोल्युशन जें आसा तें वाडलेलें आसा रिसंटली एक रिपोर्ट येयलो जेन्ना मांडवीचो रिपोर्ट केलो थंय अशें रिपोर्टान सांगलेलें की इट इज वेरी मच पोल्युटेड म्हणून आनी तो रिपोर्ट खंय ना खंय घेवन म्हाका दिसता आतां तरी एनवायरमेंट आनी फिशरी डिपार्टमेंटान दोगांनी तकलेन घालपाक जाय काम करपाक जाय अशें बसून रावपाचें सुशेगाद रावपाचें मागीर कोण पॉयंट आवट करता तेन्ना उलोवपाचें अशें कंटिन्युअसली तेंचें काम करपाक जाय आनी हो जो इको सिस्टम जो आसा हो मेनटेन करपाक जाय राखून दवरपाक जाय कारण हें लायव्हलीहूड जालें एक लायव्हलीहूड जालें आनी दुसरें जें एनवायरमेंट आनी क्लायमेट चेंज आयज तो तेजो धोको व्हडलो आसा कित्याक आतां रिसंटली तुमी पळयलां आसतलें सी लेवल रायज जाता म्हणटा सो हो सी लेवल आनी रायज जातलो आनी कशें गोंयचो सर्वनाश जावपाक टायम लागता सो ताका लागून आमकां पयलीं प्रिकॉशनरी मेजर्स जे आसा ते आमी घेवपाक जाय आनीक म्हणल्यार फार्मर्सांची जी सबसिडी आहा की तेंचे लँड लॉस जाला वो क्रॉप लॉस जाला अशें तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें फार्मर्स बा आहा तांकां मेळटा कॉन्स्टिट्युएन्सीन खुबशे फार्मर्स जे आसा तांकां लँड लॉस म्हणल्यार जे क्रॉप कम्पन्सेशन आसा तें मेळना टायम टू टायम आतां आमी जेन्ना रिपोर्ट काडलो कितलेशे आमकां गावले थोड्यांचे क्लियर केल्ले आसा थोड्यांचे वर्स जाले आजून थोडे क्लियर केल्ले ना तो आमी विशय मांडलो आनी सीएमान सांगला की आपूण चवथी पयलो तें दितलो म्हणून हांव अपेक्षा करता की तें मेळचें म्हणून कारण अशें आसा की आयज परिस्थिती आमच्या शेतकारांची सामकी वायट जाल्ली आसा आनी कंपन्सेशन पासून कितें हांवें जेन्ना लिस्ट पळयली ती लिस्टीन 2000 पासून मेळिल्लें आसा तुमी चिंतूंक शकता 2000 पेट्रोल घालतले आनी चाय वयतले दिसाक कामां जाता ही परिस्थिती आसा पण आतां कितें जाला फार्मरांक परत परत जो झोनल ऑफीस आसा थंय वयचें पडटा ते फॉर्माक भरपाक ते एक अपेक्षा करता की आमकां कितें तरी मेळटलें बरें कितें तरी मेळटलें मात गेल्या नंतर आनी अशें येयल्या नंतर ते मागीर जगपाक म्हणटा फुडें फुडें अप्लाय पसून करपाक वचपाक कित्याक कांयच मेळना सो ही परिस्थिती जावपाक जाय कित्याक हांवें तेन्ना 2000 पयलो पळय तेन्ना हांव पासून शॉक जालो कित्याक ही परिस्थिती ना म्हाका पासून कितें की मिनिमम 5000 तर मेळटले म्हणून पूण 5000 पासून मेळोंक शकना ताका फायदो कितें सो हांवें सांगलेलें डिमांड केल्लो आसा की मिनिमम तरी तिका हें दवरचें तेच्या सकयल्यान वचपाचें ना म्हणून कित्याक तुमी आनीक कितें कमी वेल्यू करता शेतकारांची ऑलरेडी तुमी कमी केल्ली आसा आनी म्हाका दिसता शेतकारांक हो पयलो न्याय मेळपाक जाय आमी सबका साथ सबका विकास हांगा शेतकारांचो साथ हो पयलो दिवपाक जाय कित्याक शेतकार म्हणल्यार ते 72% शेतकारां जर गोंयांत आनी आयज ती पर्संटेज पळोवंक गेल्यार 6 ते 7% उरलेली आसा आनी ही घटोवन काबार करपाचें हेजेर पावपाक जायना रियल इस्टेट लॉबी हाडून ते गोंय सोंपोवपाचें हेजेर पावपाक जायना म्हाका दिसता सरकारान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी मिनिस्टराकूय सांगला की तुका समज पयशे मेळना नाजाल्यार हांगा जी शेतां आसा ती आसा तीय काबार करता सर आनीक म्हणल्यार तुमी खुबशे फावट टॅनंटाचेर उलयले आसता इश्यूचेर आनी फ्लोर ऑफ द हावस सीएम सरान सांगला की गोवा टॅनंट व्हेरिफिकेशन बील इंट्रोड्यूस करता म्हणून सो वॉट यू थिंक पळय अशें हेच्या पयलूय तेणें सांगलेलें की बील हाडटलो कायदो हाडटलो आनी कायदो इम्प्लिमेंट करतलो आतां आजून पर्यंत तरी कायदो इम्प्लिमेंट जावना ऑलमोस्ट एक वर्स जालें म्हाका दिसता ह्या खबरीक पूण आजून पर्यंत जावना आनी हो जो विशय आसा हो क्रिटिकल आसा आनी हेजेर बाबतींत बाकीच्या आमदारांनी उलयल्लें आसा हो विशय कित्याक क्रिटिकल आसा कित्याक आयज तूं पळयता क्रायम एक्टिविटी कितल्यो वाडटा आनी हितून जो इंटरलींक इश्यू आसा तो म्हणजे इलेक्शन कार्डाचो कोणूय येता आनी इलेक्शन कार्ड करता हो इंटरलींक इश्यू आसा हेंय हांवें मेन्शन केल्लें आसा पूण म्हाका दिसता की खंय ना खंय कायदो आसपाक जाय कित्याक आमी आमचेच तुका सांगता की आमचो पसून सरपंच जेन्ना गेलो टॅनंट व्हेरीफाय करपाक गेलो तेन्ना थंय येवन तेंचो तो कोण आसा तो झगडोंक येता सो हांगा कायदो मेळना पुलिसेक सांगल्यार पुलीस म्हणटा आमी पावना पावले पासून जाण ते म्हणटा की आमी खंय फुडें वचूंक शकना कित्याक आमकां कायदो ना कोणाक कितें करपाक कायदो ना एरेस्ट करपाक जावं तेंचेर हें घालपाक कायदो ना सो कितें तरी कायदो आसपाक जाय तितून ते रेग्युलेशन येतलें आनी खंय ना खंय हें
जे एक्सपांड जाता ते एक कंट्रोलान उरतले लिमिटेड उरतले एक आउट ऑफ कंट्रोल पावले आसा आनी आउट ऑफ कंट्रोल पावले तूं पळयता आसतना आमच्या बरोबर मतदारांना कितल्योश्यो चोरयो जाता कोणूय येता स्क्रॅप म्हणून व्हरपाक येता भोंवता पयलीं सगळो गांव पळयता आनी मागीर चोरयो करपाक भोंवता सो हेजो नियंत्रण जो आसा हो होम डिपार्टमेंटान आनी तांकां आमी सांगलां की एक टास्क फोर्स डिप्लॉय करपाक जाय जे टास्क फोर्स आसा तितून कलेक्टर दोनूय नॉर्थ एंड साउथ कलेक्टर आसा ते मेन आसपाक जाय तेंच्या अंडर पुलीस आसपाक जाय जे पुलीस स्टेशनाचे PI लागता ते आसपाक जाय जावं पंचायत सरपंच जावं सेक्रेटरीज जे आसपाक जाय सरपंच ते येता वयता पूण सेक्रेटरी उरतले जावं तलाठी जे आसा ते उरतले अशें करून तेणें टीम करून हें स्पेशल रिपोर्ट्स घेवपाक जाय आनी खंय ना खंय तो कंट्रोल पंचायती कडेन पुलीस स्टेशना कडेन सगळे कडेन उरपाक तर ओपिनियन पोल डे हाजेर आयज उलोवप जाल्लें आहा तुमचें कितें ओपिनियन पळय स्मिताय दीस म्हणून हो ओपिनियन पोल आमी डिमांड केलो आसा युनीन हें रेजोल्युशन मांडिल्लें आनी खूब बरें रेजोल्युशन खूब इम्पॉर्टंट रेजोल्युशन हेच्या पयलू जे जावपाक जाय ते आयज 60 वर्सांनी म्हाका दिसता CMान एश्युरन्स दिल्लें आसा की आमी करतले म्हणून आतां करतले आनी कितले करतले ते तेंचेर आसा हेच्या पयलू खुबशीं आश्वासनां आमी आयकल्या ह्या विधानसभेन गेले ती 2-2.5 वर्सां जायत आमी आश्वासनां आयकता मात ती आश्वासनां पुराय जायसर हांव तरी तेजेर हांव गॅरंटी दिवपाक शकना कित्याक तेंची कांय गॅरंटी ना फाल्यां आमदार मिनिस्टर कोण आसत कोण आमदार आसत कोण ना आसत हे गॅरंटी कांय ना सो ती गॅरंटी दिना पण ओपिनियन पोल हो खूब इम्पॉर्टंट आसा कित्याक गोंय राज्याक एक आयडेंटिटी मेळोवपाक लागून ओपिनियन पोलाक जे आमचे जे लिडर्स आसा तेंच्यांनी झुजले हांव म्हणटा झुजले कारण कितें आसा कित्याक खंय दोन आसले एक मर्जर करपाचो आनी एक गोंय उरपाचें गोंय उरपाक लागलें आनी गोंय उरलें म्हणून आमी आयज आमदार जावपाक पावले हांव पासून आमदार गोंय उरला म्हणून जावपाक पावले नाजाल्यार खंय ना खंय एक कोण MP आसपाक लागलो जावं 2 ना 3 आमदार आसतले चडांत चड ना 4 आमदार आसतले सो हें जावना आनी खंय ना खंय गोंय उरलें आनी गोंयान आयज इतले कितें चेंजीस जाल्या की ओपिनियन पोला लागलो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांनी जो हें आसा स्मिताय दीस हो सेलेब्रेट करपाक जाय आनी आमी आमच्या भुरग्यांकूय शिकोवपाक जाय आमच्या भुरग्यांकूय सांगपाक जाय कित्याक हो एकूच ओपिनियन पोल आतां इंडियन जाल्लो आसा आनी एक हिस्ट्री आसा ही हिस्ट्री आमी आमच्या भुरग्यांक कळपाक जाय की कोण कोण ह्या ओपिनियन पोलान आहले जावं तो डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जावं तो पुरुषोत्तम काकोडकर बाकीचे सगळे वांगडी आसले हेंच्यांनी खंय ना खंय फायट केलें एक रेवल्युशन केलें त्या रेवल्युशनाक लागून आयज गोंयची आयडेंटिटी उरलेली आसा कोंकणीची आयडेंटिटी म्हटल्यार कोंकणी आमची मायभास आमी म्हणटा पूण ती आयडेंटिटी ताका लागून उरलेली आसा आनी ही ऑफिशियल म्हटल्यार जेन्ना आमी डायवर्सिटी म्हणटा डायवर्सिटी म्हणजे इंडियेची एंटायर इंडियेची डायवर्सिटी आसा ती लँग्वेजीचेर आसा लँग्वेजीचेर गोंय खंय ना खंय उरला आनी म्हाका दिसता अशेंच उरपाक जाय आमी हेकाच लागून रेवल्युशनरी म्हणून आमी झुजता थँक्यू सर